Aquar Maria Zormacia Porbici Noena. Aicio Meravece Toyaric, Saibin Maici Murti, Vu Painol, Eca Peza Dovoci. Gorantlea Soglea Vangreani, Ek Ek Ful, Aplea Hatan Kion, Ube Rauci. Apur Baicia Burgianu, Soglean Tumca, Mai Mogazo Yokai. तुमी सोगली बोरे बोलायकेन आनी खुशालकायेन गोरांतूच आसात म्हूण हांव समजतां. आयच्या नियाळाक सुरवात करुया. आयच्या नियाळाक सुरवात करताना पवित्रत्वेचें बोल आनी शक्ती मागोंक बरोबर म्हणया. पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आंकवार मारियेच्या जल्माची परब लागी पावला. आयज आमच्या तयारीचो निमाणो दीस. आयच्या नवेनाचो विशय मारिये भाशेन सृश्टीचो मोग करुया. सोगली आमी आमचे मायेक उलो मारून आमचे ताळे एकठांय करून गायन गावया गो मोगाळ माय. हें गायन चालू आसताना मारिया आमचे सोर्गीची आवय आमचो मान दाखो आमच्या हातान आसतले फूल सायबीण मायेच्या पाया लागी दवरू. प्रितीच्या भुरग्यांनो, आयचो विशय मारिये भाशेन सृश्टीचो मोग करुया. देवान दिल्ल्या ह्या सोबीत संसाराचो मोग करून आनी पर्यावरणाचो सांबाळ करून जावन आसा आमचो कायदो आनी जबाबदारी. देवान व्हडा मोगान सोर्ग आनी संसार, झाडां, सुकणीं, निस्ती, जनावरां रोचली. ह्या रोचणीचो सांबाळ करूंक देवान मनशाक हुकूम घालो. आंकवार मारिया आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीच्या आदाराक गेली. तशेंच काना गांवांत ओकले न्हवऱ्याचो तिका उस्को दिसलो. मारिये भाशेन आमी एकामेकाच्या आदाराक पावून देवान दिल्ले सृश्टीचें दायज सांबाळूंक आमचे प्रयत्न चालूच दवरुया. लायक मदर मेरी, लेट अस लर्न टू केअर फॉर इच अदर अँड प्रोटेक्ट द गिफ्ट ऑफ एनवायरमेंट दॅट गॉड हॅज ब्लेस्ड अस विथ.
देवाचे उतर आयकुया। सर्वेस्पर देव एक मोयपाशी बाप, तो आमका दोर दिसा राखता आनी सांबाळटा। हाचे विशीं जेजू आमका कितें सांगूंक सोदता तें आमी चितान आयकुया। Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Who of you by worrying can add a single hour to his life? And why do you worry about clothes? See how the lilies of the field grow? They do not labor or spin, and yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. But that is how God clothed the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire. Will he not much more clothe you, O you of little faith? So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो नियाळ करताना सुरवातेक आमी एक ल्हानशी काणी ऐकूया। ही काणी जावन आसा पेद्रो आणि इनास ह्या दोगा इश्टांची। हे दोग इश्ट लाकूड कातरून बाजारान विकून आपले पोट भरतात। तर ऐकूया पेद्रो आणि इनासाची काणी। पेद्रो आणि इनासा मध्ये एक दीस अशी गजाल जाता। गुड मॉर्निंग पेद्रो। गुड मॉर्निंग इनास। Shall we go to the forest to chop wood? Yes, Pedro, let's go. Ranan bitor sorun taka ek paswe tar zhad dishti patta. Ten zhad katru Inas pude sorta. Inas, don't cut that tree. Let us search for an old one. Pedro chay konastana Inas ten zhad katorta. पण पेद्रो रानान भितर वचून एक मेलोले झाड काढता। दोगूय इश्ट आपले काम करून सोपयता म्हणसर सांज जाता आणि बरोच पावस पडटा। घरा वचून जोरी पोलतोडी वचूंक जाय आसले, ती जोर उदकान भरून व्हांवता। पेद्रो आपले सुकलेले लाकूड उदका वयर दवरून पोलतोडी वचपाक तयार जाता। ताचे पळोवन इनासूय तशेंच करता, पूण ताचे लाकूड वळे आशिल्ल्यान इनास बुडूंक लागता। हें पळोवन पेद्रो पोत्तून येता आनी इनासाच्या आदाराक पावता। तो ताका सालवार कोत्ता आनी झाडांचे म्हत्व ताका समजायता। हे कावणेची शिकवण जावन आसा सृष्टीचो मोग करूया। इनासान सृष्टीचो सांबाळ करूंक ना, परतेच जाल्यार आपल्या स्वार्थाक लागून ते पांचवे चार झाड कातोरले। दुसरे सुवातेर पेद्रून देवाचे रोचणे सोवे मोयपास दाखयलो। आपले गोरजेक लागून ताणें पांचवी चार झाडां कातरूंक ना। ताच्या ह्या बऱ्या कोन्याक लागून तो आपलो जीव सांबाळूंक पावता। देव पेद्रूची काळजी घेता। पेद्रू
इनासाय सोवे मोईपास डाकून ताचो जीव सालवार कोत्ता। इजायस प्रवाद्या कडे उलोवन देव एक नवी सृष्टी रोस्तलो म्हूण सांगता। सर्वेस पोर देव गोरजेचो सांबाळ करतलो आनी सोगली रोचना एकवटान आनी मोगान जियेतली म्हूण आश्वासन दिता। शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, वाऱ्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात, ती वोपी नान, लुवी नान आनी कडेय बरी ना, तरी तुमचो सोदीचो बाप तांकां पोसता। तुमी तांचे वोण अदीक मोलाची न्हय? ह्या उतरा वरवीं जेजू आमकां देवान दिल्ले तें घेवन दादोशी जावंक आपयतात। न्हय फुडल्या जिविताचो हुस्को धरून आनी सृश्टीचो विद्वास करून आनी हें करूंक वाऱ्या वेल्या सुकण्याची तो आमकां देख घे म्हणटा। आमचो बीस सायब आपले गौलीक चिटीन सृश्टी वयर बरोवन आमकां सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून आमच्या मनार उजवाड घालता। पृथ्वी रोचून हाडटोच देवान मनशाक रोचलो आनी आपल्या नांवान पृथ्वीचेर दोनीपण सोडूंक मनशाक हुकूम घातलो। पूण पातोक आदारतोच मनीस देवान नेमलेलो कारभारी म्हूण विसरलो आनी आपणाक जाय तसो पृथ्वीचो फायदो काडूंक लागलो। आयच्या काळार मनशान केल्लो हो पृथ्वीचो गैर उपयोग इतलो पाश्ट जाला की आख्खें पर्यावरण मनशाचेर उप्रासलां आनी मनशाचो घात घेवंक मुखार सरला अशें दिसता। ह्या संदर्भांत आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्या मना प्रमाणे आमी सृश्टीचो सांबाळ करूंक चड गरजेचें। अशें आमी करीन तेन्ना आमचे वरवीं जेजूची बरी खबर अदीक सरळपणी पावतली आनी नवे उर्बेन जेजूची साक्षीदारां आमी जावंक पावतली। तर आमी आमच्या जिवितांत हें कशें करतल्या? आंकवार मारिये भाशेन एकामेकाचे कश्ट वळखून तांच्या आदाराक पावूंक प्रयत्न करुया। ह्या वरवीं देवाचे श्रेश्ठ रोचणी म्हणजे मनशाचोवे मोयपासान आनी मोगान वागुया। आतांच्या काळार पर्यावरणांत खूब बदल जाता ते आमी पळयता, जशे खूब पावस, ग्लोबल वॉर्मिंग आदी। मनीस आपल्या आपसुवार्थाक लागून सृश्टीचेर उदरगत करूंक सोदता, पूण दुसरे वाटेन ही सगळी उदरगत सृश्टीचो द्वेष करता। देवान दिल्ले सृश्टीचो सांबाळ करूंक वर्मी कंपोस्टिंग, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग असले उपाय दर एका घराब्यांत घेवंक जाय। झाडां कातोरपाची सोडून नवी झाडां रोवंक आनी आसलोनी झाडां सांबाळूंक वावरुया। ट्रीज आर द लंग्स ऑफ द अर्थ, लेट अस प्रोटेक्ट, प्रिजर्व एंड नर्चर देम। हें सगळें करताना आमी एक मनांत दवरुया, देवान सृश्टी आमचे पासत रोचल्या, आमी न्हय ताची रोचणारा, पूण आमी जावन आसा सृश्टीची राखणदारां व सांबाळणारां। तर भुरग्यांनो, तुमी आपलो खासगी जबाब कशे तरेन दितल्या? तुमी पिरायेन ल्हान जायत, पूण तुमीच आमचो समाज बदलूंक शकतात। तर आमचो खासगी जबाब कशे तरेन आमी दितल्या?
तुम्ही प्रियायन लहान जाय पण तुम्ही आमचो समाज बदलू शकता. तुमच्या वाड्यात ह्या दिसांनी कोण जाणटी आसात जाल्यार तांकां फोन करून तांची खबर घेयात. ह्या दिसांनी आमी लोकांक भेटूंक पावना पूण फोन करून आमचो मोग आमी दाखोवंक जाता. तुमकां घरा भायर खंय लागींच वचूंक जाय जाल्यार चलून वचुया. अशे तरेन विकारी बाफ म्हणजे हार्मफूल फ्युम्स फ्रॉम व्हिकल्स उणे जातले. प्लास्टिकान रेवडलेली खाणां खावपाचे बंद करुया, ते भलायकेक बरें न्हय. तशेंच प्लास्टीक वापरपाचे बदलेक न्यूजपेपराच्यो पोतयो व लुगटाच्यो पोतयो उजार करुया. तुमच्या आवय बापूय व शापाय शामाय वांगडा घरांत एक ल्हानशे फुलांचे व फळांचे झाड रोवया. तेच भाशेन मोले वायल्ड लायफ सँच्युरी सांबाळूंक वावरुया आनी मागणे करुया. हे सगळे करून श्रेश्टी सांबाळून आनी तिचो मोग करून आमी आमचो टेंको दिवया. हे सगळे करून श्रेश्टी सांबाळूंक आनी तिचो मोग करून आमी आमचो टेंको दिवन पावतले. भावार्थ्यांची मागणी. आमचे जिवीत जियोंक सृश्टी आमकां गरजेची. ह्या वेळार दर एका मनशान सृश्टी सांबाळूंक वावरूंक मारियेचे विणवणीन कांय आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. बापा, तुवें रचलोले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामस करूंक आमकां आदार दी. आमच्या पाप सायबान, बिस्प सायबान आनी हेर मठवाशांनी पवित्र सोबेक सृश्टीचो मोग करूंक शिकूंक आपल्या कोरण्यांतल्यान मोगाळ, दयाळ आनी काळजीदार वांगडी जावंक तांकां उत्तेजन दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब, बापा, तुवें रचलोले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामस करूंक आमकां आदार दी. आमचें गोंय सोबीत आनी सुंदर. आमचे गोंयचे सृश्टीचो दर एका गोंयकारान सांबाळ करूंक आनी जो कोण गोंयकार हे करूंक फुडाकार घेता तांकां आमचो पाठिंबो दिवंक बापा लागीं मागुया. जबाब, बापा, तुवें रचलेले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामोस करूंक आमकां आदार दी. सृश्टी आड जातले वायट पयस करून आमी फावो ती पावलां मारूंक जाय. असले काम करतना आपसुवाटी जावन न्हय बगर उदार आनी काळजीदार जावन आमकां पवित्र आत्म्याचे बळ आनी आसने फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब, बापा, तुवें रचलेले सृश्टीचो सांबाळ आनी परामोस करूंक आमकां आदार दी. सगळ्यो आमच्यो गरजो एकठांय करून आनी ही सृश्टी सांबाळूंक बापाचोच आदार मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमीन. माये मारियेन आमचे खातीर आनी ही सृश्टी सांबाळूंक तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती करूं. सगळीं बरोबर म्हणुया. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे जाय आसा
ओस्पर्या मध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूजेसू भगवती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खाती विनती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. आईच्या भावार्थाचो मेळावो सोपयताना आमचे आवडे बापाक उबारले. मोगाळ बापा, तू आमच्या आणि या सोबीत सृष्टीचो मोग करताय. तुझ्या देण्या खातीर आम्ही तुका दिनवासता. या वेळार तुझी आख्खी रचना COVID-19 हे पिढे आड झुजता. हे पिढेक सांपडलेल्या आणि पिढे म्हणून ताची सेवा करतल्या दोतोरांक तुझ्या बळान भर. आख्या संवसाराक तुझी काकूट दाखोवन वेगीत आमकां एक नवो मोगाळ समाज बांदून फावो कर. हे मागणे आमी करता त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान. आमेन. सोपयताना आकवान मारियेचे गायन बी विथ अस मेरी गावून सायबीण मायेक उलो करूया. गायन करताना सायबीण मायेच्या मूर्तीचो उमो घेवचो. Faced with temptation.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन.